बजेट म्हणटे old wine in new bottle, but election year budget. आमकां एक आयपॅड बी दिला म्हळ्यार इलेक्शनचे वर्साक मातशें बोल्सान हात घालूंक लागला सरकार. ते सगळे कम्युनिटीक, सगळे लोकांक, सगळे इकॉनॉमीक बॅकग्रावंडाच्या लोकांक अपीज करपा खातीर अनाउन्समेंट केलें. पूण हें अनाउन्समेंट गेल्या वर्साचो एक्शन टेकन रिपोर्ट जर तुवें पळयलो जाल्यार technically 50% of the announcements have not even been ventured in. So announcement केलें हाजो अर्थ तो जातलो अशें ना आनी सगळे निर्भर आहा ऑन ऑयल. आज लिक्विफायड म्हळ्यार गॅस, कुकींग गॅस कमर्शियल बंद केल्लो आहा रेस्टॉरंट. तातूंत आमची ट्युरिजम इंडस्ट्री खंय पडटली? ट्युरिजम मिनिस्टराक विचारात whether he has done provision for this. The entire hospitality industry can collapse. So अशें खूब सिच्युएशनाचेर हें निर्भर आहा. हाजेर ओगीच गंग हो जावपाची गरज ना. There is nothing new here. It is old wine in new bottle. Thank you.